Speaker Dr. Ramesh Tawardkar confirmed to media that he and senior leader Digambar Kamath will be taking oath as the minister tomorrow at 12 p.m. The swearing-in ceremony is expected to be attended by key political leaders and dignitaries. किती विस्तार मंत्री पदाकता मिनिस्ट्री मेळपाची आसा इतली वर्सां जाली अरे ते जाले फाल्यां शपथी जाता कन्फर्म जाले कन्फर्म फाल्यां शपथी जाता फाल्यां 12 वरांचेर आसा जे कोणा येवपाक कितले वरांचेर जाता 12 वरांचेर मिनिस्टर पोर्टफोलियो सांगले हां स्पीकर फाल्यां दितलो बरं आता आनी सांगता No, so I have to my father declare. Sir, now I have to. पोर्टफोलियो होते किती ना ताजे त्याच संदर्भात काम काय होले ना. फाल्यां दोग घेवन तुम्ही आणि दिगंबर कामत एक गजाल तुका विचारपाक काय म्हणटा पळय दिसकोन एवरी नाव एंड देन जेन्ना तुमचे स्पीकर आले तेन्ना तुमकां सदां विचारताले मंत्री पदाचेर तुमी म्हणटाले कितें स्पीकर आसा आमी खुशी आसा स्पीकरा कडेन काम जातलें मंत्री कडेन जालें मंत्री एक गजाल लक्षात दवरूंक ही विषय हो ही म्हाकाय आशिल्लो पयलीं वो तुमी म्हाका प्रेस म्हाका विचारतले बाकी सगळे गजाली हांवें ह्या वाचेर 2022 29 मार्च ह्या दिसाक हांवें विधानसभेचो अध्यक्ष जबाबदारी घेतली आनी त्या दिसाक हांवें ठरिल्लें हांवें सांगिल्लें की विधानसभेचो सभापती हो 365 दीस काम करतलो आनी विधानसभेच्या सभापती पदाची गरिमा वाडयतलो. आज म्हाका ताचा पूर्ण अभिमान आसा गर्व आसा की हांवें ज्या तरेन म्हाका संपूर्ण काणकोण पासून पेडणे पर्यंतचे लोक वळखता की ज्या तरेचे ज्या संवेदनशील मानान पळयता आसतली आनी खऱ्या अर्थान जे आसतली हें पद हांवें व्हड करपाचो सुणाचो प्रयत्न केल्लो आनी तो म्हाका सक्सेस जालो. म्हाका ताचो अभिमान आसा आनी त्या मुळे ह्या पदार हांवें कायमी स्वरुपी रावचें ही म्हजी स्वताची इच्छा आशिल्ली. पूण केन्ना केन्ना कितें आसा की आमचे संघटनात्मक काम आनी बाकी सगळे गजाली पळयल्यात न्ही पक्षाक सुद्दां जे आसा केन्ना केन्ना गरज पडटा आनी त्या मुळे पक्षा पेक्षा आमी व्हडली ना. जर पक्ष आसा म्हणून आमी आसा म्हणजे येदी मोठी जबाबदारी मेळटा आनी नेक केन्ना आनी म्हजो खेडेनात कार्यकर्ते आसा की पक्षाच्या आज्ञेनुसार पक्षात सगळ्या प्रकारचे काम करत हांगा आयले आसा. गेली फाटले सदनचे 27 अठ्ठावीस करतो त्यामुळे म्हज्या ह्या संघटनात्मक कामाची पक्षाक गरज आसा म्हणून हे पद हांवें पक्षांनी दिल्ली आसा जबाबदारी मानली.